क्रांतिकारितेचो जो क्षण हा हो मोमेंट आसा पयलीं हांव सगळ्या गोंयकारांक आमचे क्रांतिकारी भावा भयणांक आनी आमचे इतले क्रांतिकारी जे आसा जेंच्यांनी आमकां कसले ना कसले तरेन आमकां हेल्प केला मदत केला ग्रावंडार भोंवपाक फायनान्शियली डोर टू डोर भोंवपाक पॅम्पलेट डिस्ट्रिब्यूट करपाक वॉटेवर खंयच्याय हितून सोशल मिडियाचेर ते जेंच्यांनी आमकां लागून प्रेयर केला आमकां ब्लेसिंग दिता आमकां मागण्यांनी दवरला ह्या सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता आनी तांकां थँक्यू म्हणटा. आयज जो सगळ्यान व्हडलो आमच्या खातीर दीस आसा कित्याक ही पार्टी लोक थोडे फकाणां मारताले की भुरग्यांची पार्टी कितें करतली ही वोट स्प्लिटर हे आयज ह्या पार्टीक स्टेट पार्टी म्हणून इलेक्शन कमिशनान रेकॉग्नायज केला. सो ह्या राज्याची पार्टी ह्या गोंय राज्याची पार्टी म्हणून आयची आमकां मान्यताय मेळ्ळा आमकां फुटबॉल सिंबल मेळ्ळो आनी हे सेलिब्रेट करपाक आमी सगळे हांगा जमलेले आसात. मनाचेर कशी हॅपीनस आसा तेची उमेद आसा आनी ह्या फुडें वयतले. गेल्या फावटी जशें आमी इलेक्शन जिखपाक खेळले ह्याय फावटी आमी इलेक्शन जिखपाकूच खेळटा. आमच्या सायडीच्यान आमचो प्रत्येक क्रांतिकारी भाव आनी भयण आहा आयज ते गोंयचो आवाज पार्लिमेंटान वचपाक लागून डे नायट आमी काम करीता. आमी लोकसभेची तयारी ही आमी 2022 इलेक्शन जाल्या नंतर केल्ले कित्याक आमी सांगलेलें की जितली व्हडली इलेक्शन आयली ती आमी कॉन्टेस्ट करचेच म्हणून. जेन्ना झेडपीचे बायपोल जाल्ले त्या बायपोलाक आमी सेकंड पार्टी आसले बीजेपी फाटल्यान सेकंड वोटशेर आमचो आसलो थर्ड काँग्रेस आसली. सो ह्याय फावटी आमी जिखपाचो प्रयत्न करतले आनी आमकां फूल आशा आसा आनी फूल उमेद ह्या गॅरंटी आहा की लोक आमकां निवडून हाडटले कित्याक गोंयकारांनी आमच्या आमदाराचे परफॉर्मन्स एसेंब्लीन पडले आसा आनी गोंयकारांचो आवाज पार्लिमेंटान पावपाक जाय गोंयकारांचो आवाज दिल्ली पावपाक जाय हेका लागून लोक आमचे MP निवडून हाडटले आमकां तरी दिसता. जेन्ना हे 10 वर्सां BJP जेन्ना सरकारान आसली तेन्ना सुद्दां आमी BJPच्या आमदाराक उडोवनूच आमी आमचो आमदार आमी एसेंब्लीन धाडलो आनी ह्या BJPक आमी टक्कर दिली. सो आतां ह्या फुडें ह्या BJP जी आसा जितली आमी जितली गलाटे ना जितली व्हडली BJP आसा तितले केन्ना ते फक्त त्या भाशणान आनी इव्हेंटान ते दाखयना तर हे इतले गलाटे आसा आणि तांकां स्वताचेर आपल्या मिनिस्टरांचेर आनी आपल्या लिडरांचेर विश्वास ना. आमी भायल्या भाड्याचे चट्टू हाडून भाड्याचे लिडर हाडून आमी हांगा कॅम्पेन करिना. आमी आमची कॅम्पेन स्वता करता. आमकां आमच्या भुरग्यांचेर विश्वास आहा आमच्या लिडरांचेर विश्वास आहा. सो ह्या BJPक हारोवपाक ना खेळोवपाक डिफिकल्ट काय ना फक्त मनात तो जोश जाय तो आत्मविश्वास जाय आनी तो बिलीव जाय. तेंच्यांनी कितें केलां लोकूच म्हणटा आमकां सोपयले पयले उतार आसता सिंपल मॅक्सिमम विचारलेले उतार आसता ते म्हटल्यार आमकां ह्या BJP आनी काँग्रेसीन सोपयले. ती जेन्ना उतरां आयकता आमी तेन्ना आमकां आरसीचे सांगपाचेच गरज पडना. ते डायरेक्ट म्हणटा ह्या फावटी आमी कितें ह्या फावटी आमी खरें सांगता कट्टर BJP आपले रोगात आनी काम दिल्ले मनीस BJP घडयल्ले BJP पयलीं पासून वावरलेले सुद्दां लोक गोंयकारा ते म्हणटा आरजी करता सारके करता. जे काँग्रेसीक वावरला काँग्रेसी खातीर घाम गळयला रोगात दिला ते सुद्दां म्हणटा आरजी करता ते सारके करता. आमकां विश्वास आहा की आमचे जे काम आसा ते काम लोकांच्या काळजान गेल्ले आसा. लोकांक आरजीचेर विश्वास आसा आनी आरजीक लोक आतां जो मोग दितात आनी जेन्ना आमी वयतात तेन्ना तो मोग इतलो आसा की आमकां 100% गॅरंटी की आमी जिखतलेच म्हणून. कितें हा हे आतां काँग्रेसची ही फकाणां ऑल ओव्हर इंडिया जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार काँग्रेसची लायकी सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीन दाखयल्ली आसा. इंडिया गठबंधन करून ह्या काँग्रेसीक लोकांनी आतां तेंच्या आपणाक खासदार म्हणटाले
तर आमकां बी टीम म्हणून सी टीम म्हणून नाल्यार आनी कितें म्हणून आमकां फरक पडना कितें सांगतलो हो खूब महत्वाचो सिजन कारण हेका लागून आमी जे काम केल्लें आसा जे फाटल्यान करता आनी तेंचे आमी आसा गोंयांत गोंयकार आपल्या बॅकग्रावंड खुबशे जाण आसा जे दिसली पडना बट ते आजून पासून आमकां तेंची धारणां आसा तेंची हें आसा विजन आसा तेंचे नंतर करता सगळ्यांक पयलू म्हणजे सगळ्यांक काळजांतल्यान घेवन बरें आमकां गायडन्स दिला त्या कारणान आमकां रेव्होल्युशनरी पक्ष स्थापीत करपाक शकले आनी आयज तो श्रेणी जो आसा तो म्हणजे तो स्टेट रिकॉग्नायज जाल्लो आसा आनी आमकां जो रिजर्व सिंबॉल फुटबॉल मेळिल्लो आसा आनी हो सिंबॉलाच्या थ्रू आमी ऑल ओवर जी फुडली इलेक्शन आसा ही फुडली इलेक्शन ह्या सिंबॉलाचेर आमी लडपाक शकतले आनी आमकां खुबशें इजी पडटलें कारण कितें जाता एवरी टायम आमकां सिंबॉल रजिस्ट्रेशनाक घालचो पडटलो ताका रावचें पडटलें सो आतां तें जावपाचें ना आमकां डायरेक्ट सिंबॉल मेळटलो आनी त्या सिंबॉलान आमी प्रचार करपाक शकतले तो सिंबॉल एडवर्टायज करपाक शकतले प्रमोट करपाक शकतले आनी सगळ्यां कडेन पावपाक पार्टी रजिस्टर जी आसा ती स्टेट लेवलार रिकॉग्नायज रिकॉग्नायज पार्टी जाल्ली आसा आनी दुसरें म्हणजे आमकां सिंबॉल जो फुटबॉल जी आयडेंटिटी जी घेवन आमी 2022 इलेक्शन लडलेलें तीच आयडेंटिटी आमकां परत मेळिल्ली आसा आनी ते सगळें आमचे राखपाक लागून जो फुटबॉल हांव निवडून त्या सिंबॉलाचेर येयल्लो सो ह्या खेळाक लागून आतां आमची पक्ष भितर एक नवीन जोश येयलो अशें म्हणटा हय आमचो ह्या शिणा खातीर आनी जोश येयल्लो आसा जोश हो आसात आमचे भितर पण हो जो शिणा खातीर खूब जाण आमी जेन्ना वयताले आयज आमकां प्राउडली सांगपाक शकतलो की आमचो सिंबॉल जो फुटबॉल आसा आनी फुटबॉल सिंबॉलाक गव्हर्मेंट जॉब मेळची ही परिस्थिती जाल्ली अनएम्प्लॉयमेंट ल्हान खेळ बसून सामकें अनहॅपी आतां पळयता आमी कितलेशे वाठारांनी भोंवले इफेक्टेड एरियान हांव जेन्ना गेलो तेन्ना ते क्लियर करता आनी अशें बाकाचेर सोंप्याचेर बसता गेल्ले आसता सोंप्याचेर बसता बरें ट्रक कोणाचे आदी म्हणटा तो झोंको पावलो काबार अशें समज जालें फुटबॉलीचे एमसाल सोलांकू हय ह्या त्या वाटेन क्रॉस रान फुडें वच फुडें वच
Loser!
पळया ड्रोन सगळ्यांत ड्रोन तो पुढे चल तो बेगीन चल होते नाही टोमॅटो रे महालक्ष्मी माता की जय। महालक्ष्मी माता की जय। श्री लक्ष्मी माता की लक्ष्मी माता की महालक्ष्मी माता की जय। महालक्ष्मी माता की जय। स्टेट रेकॉग्नाइज पार्टी जाता आनी फुटबॉल हो आमकां चिन्ह मेळ्ळा सो आतां लोकसभेच्या इलेक्शनाक आतां आमी वयता सो हांव नॉर्थ गोवाचो मनोज परब कॅन्डिडेट आसा आनी रोबोट परेरा सावथ गोवाचो कॅन्डिडेट सो आतां आमी जी फुडें सरला गोंयांक लागून गोंयच्या मातयेक लागून गोंयचें अस्तित्व राखपाक सो देवीन आमची राखण करची आनी हें जें दुशीत जाल्लें राजकारण आसा हें राजकारण क्लीन करपाक ती घाण साफ करपाक आमकां मदत करची फलमया देवी स्थापितं प्रतस्तवतेन मे सफलावाप्ते भवे जन्म जन्मनि फलित फलितं सर्वं त्रैलोक्यं सुजलाचर तस्मात् फलप्रदानेन सफलाश्य मनोरथा माते कृपा कर नम्रता प्रोमनोत्पर कुवारी अर्चनाकडे महालक्ष्मी येऊन भेट घेतली असा पाहून गोमे तांकां फुटबॉल हे चिन्ह मेळिल्लें आसा तेन्ना आतां 2024 लोकसभेक ते येवंक सोदता मनोज परब उत्तर गोवा आणि रोबर्ट पेरेरा साऊथ गोवा उबे रावपाक सोदता तेन्ना महालक्ष्मी आज चरणाकडे ही प्रार्थना करून चरणाकडे शरण आयिल्ले आसा तेन्ना बरे भशेन तांकां यश जावचें गोंयची अस्मिताय जी कितें राखून ते फुडें सरलेले आसा ताची पूर्ण कृपा दिक्षर महालक्ष्मी तांची कुलदेवताची पूर्ण सान्निध्य प्राप्ती करून दी सर्वात सांभाळ कर कल्याण कर महालक्ष्मी माता की जय।
सर कितरी जीपी माशी कॅमेरा काढून जा परत ऑफिसाकडे वचूंक हय हांगा ना न्हू पार्किंग हां हॅलो एलबी हांगा मरे सगळे रोड ब्लॉक आहा तेका मरे परत ऑफिसा कडेन वचूंक सांग आमी आतां ऑफिसा कडेन गाड़ी काम सही है रोड ब्लॉक झाला